सतकार महासंघ गोवा हांणी 14 तारखेक सप्टेंबर 2025 आमचो दुसरो स्नेह मेळावो आयोजीत करता आमी आनी ह्या आयोजका आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना म्हाजे बरोबर आसा आमचे सतकार महासंघाचे वायस प्रेसिडेंट प्रकाश बाब सतरकर, आमचे सतकार महासंघाचे कमिटी मेंबर कालिदास नायक लोटलेच्यान, दामू सतरकर केरी, अनंत सतरकर कासावलेच्यान, श्रीकांत सतरकर केरी कुट्टी आनी आमचे बरोबर आसा आमचे ह्या गांवचे गिरीश बोरकार नगराधीश आसा. आमी हो दुसरो सतकार महासंघाचो स्नेह मेळावो आयोजीत करता. हाजो उद्देश इतलोच की सतरकार बांधव सगळे त्या निमतान एकठी येवचे. आमी हो महोत्सव म्हणना तर आमचो फेस्टिवल, आमचो सतकार महासंघाचो फेस्टिवल, सतरकाराचो फेस्टिवल. आनी ह्या सतरकाराक गोंयभरचे जे सतरकार आसात, बारीक मोठे जाणटे नेणटे भाव भयणां सगळीं येतात, थंय एकोप्यान रावतात, दिसभर कार्यावळी करतात आनी एकामेकाचे विचार एकामेका प्रकट करतात. आनी हे विचार करतना आमी कितें करतात तर त्यांचो एक ल्हान भुरग्याचो एक आमी एक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन दवरलां 5 ते 10 वर्सां भितर आनी 10 ते अबाव अशे दोन गटांक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन. तुमकां आव्हान करता ह्या बाबतींत हांव ताका तुमी पार्टिसिपेट जावचे. तशेंच आमी खुल्या गटांत एक वेस्ट टिकाऊ पासून टिकाऊ अशें आमी एक संकल्पना दवरल्या. आनी दुसरें म्हणल्यार बायलां खातीर आमी एक पौष्टीक हार ह्या माथ्याचेर आमी पौष्टीक हार लाडू करपाचें कॉम्पिटिशन दवरलां. हांव ह्या माथ्यार विचारता की सगळ्या बायलांक भुरग्यांक ह्या स्पर्धेक तुमी पार्टिसिपेट जावचे. गेल्या वर्सा आमी हे स्पर्धेक सादारण 150 वयर पार्टिसिपंट जाल्ले. हे फावटी म्हाका दिसता की आमी टार्गेट 300 लोक तरी पार्टिसिपेट जावपाक जाय हे स्पर्धेक. आनी इतले करतना आमी आमच्या समाजाचे थोडे लोक प्राविण्य पळयल्ले आसता. फॉर एक्झाम्पल स्टेट लेवलचे अवॉर्ड घेतले आसता, राज्य पातळीचेर थोड्यांक राष्ट्रपती पुरस्कार मेळ्ळे आसा. अशा लोकांचो थंय आमी हाडून सन्मान करतले. थोडे अशें आसा आमचे जे स्पोर्ट्समॅन, आमचे खुबशे लोक आमचे आसा की आमचे लोक खेळपाक आनी शिक्षणाक टॉप आनी लोककलेक टॉप. आमी थोडे स्पोर्ट्समॅन आमचे नॅशनल खेळ्ळे आसा, नॅशनल लेवलाचेर त्यांचो थंय सन्मान करतले. तशेंच आमचे जे लोक कांय लोक आसा नाट्याक पार्टिसिपेट जाल्ले, प्रावीण्य मेळ्ळे आसा. स्टेट लेवलाचेर खुबशे ग्रुपांनी आमचे प्रायज घेतल्या. देखीक फुगडी, धालो, घुमट, भजन अशे खूब माटोळी, नाटक एका जे ग्रुपांनी वा इंडिव्हिज्युअल वा ग्रुपांनी जे लोकांनी प्रायज घेतल्या, विनर जाल्या, फर्स्ट जाल्या, तांकां आमी थंय तेजो सन्मान करतले. हे सन्मान करतले. आनी त्या शिवाय आमी अंदू अशें ठरलां की आमचे फूल गोंयभर जो समाज आसा त्या समाजा भितर जो टॉप सोशल कार्य आसा, आमचे टॉप जेणे नांव कमयलां, जे सतत तिणें आपलें योगदान दिलां, अशे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ असो एक आयकॉनीक आमी हे वर्सान चालू करता आसा सन्मान करपाचो. तो करपाक इतलेंच की प्रत्येकाक स्पर्धा जावची आपले भितर की आपुणूच तो मेळचो, आपणाकूच तो सन्मान मेळचो आनी प्रत्येकान त्या दरम्यान समाज सेवा करची. आपल्या समाजाची करता सगळे समाजाक घेवन वयचे हे आमचो उद्देश आसा. हांव ह्या माथ्याचेर हांव सगळ्यांक विनंती करता, गोंयभर लोकांक जे सतकार बांधव आसतले ते सगळ्यांक विनंती करता, तुम्ही मुजरत ह्या मेळाव्याक 14 सप्टेंबर बरोवन दवरात, लक्षांत दवरात. 14 सप्टेंबर ही तारीख आसा. ते तारखेक तुम्ही आमचो सावयवेऱ्या फोंड्या म्हालांतल्या अंत्रुज म्हालांत सावयवेऱ्या मतदान सभागृहांत हो 14 तारखेक सकाळच्या 9:30 ते सोंपेपर्यंत आमचो दिसभर कार्यावळ आसतली. थंय जेवणाची सगळी वेवस्था आसतली. ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक जाणट्या नेणट्या भुरग्यांक तुमी येवन एकामेकाक प्रतिसाद दिवचो, एकामेकाक वळख घेवची आनी स्नेह भाव ह्या महोत्सवाक, ह्या मेळाव्याक, ह्या आमच्या सणाक तुमी येवचे अशें आव्हान करता. देव बरें करूं.